गोवा सरकाराचे ही गिन्यानाची धाड आनी येयला चली 60 वर्सां मायज उपरांत येतोय सो त्या मिनिस्टराक हांवें मागता इतली वर्सां तो खूंय आसलो गव्हर्मेंट सरकारान तो भितर आसलो आनी हो तो आतां घेवन येयला हे तरी ताणें पयला काडोलें आमगेली हें गोंय सांबाळ जाता आसलो आनी सेफ जाता आसलें आमगे गोंय कित्याक उलयता आतां सो तुम चयला न्हू आतां बाबा प्रोफेसर बाबान सांगिलां ती दोग जाण बायलां आहाय त्यो जेन्ना हांव तेंची मिटींग येसोन घरा येतालो तेन्ना ती म्हाका मेळ्ळी मेळ्ळी ती सो हांवें म्हणलें तेंका तुम 11:30 देखून कितें कोताय ना म्हणूंक लागली आम थोडे सोर देखून हिंगा रावों पडटा म्हणूंक लागली रातीची सो तो एक मेन फॅक्टर कित्याक लोक आपल्या गेलो लोन काण भुरग्यां सॅक्रिफायस करून वता मोन हे शेत रोयता पूण तांकां मागीर फायदो मेळना मार्गारिता हिंगा हें चोय ती दोगांय आमलेली तेतूस दुसरें म्हणल्यार सांजुद्या देवाऱ्याचें सांगता लोक शेत रोयता आतां थिंगा कितल्यो इंडस्ट्रियल स्टेट आहाय कितल्यो इंडस्ट्री आहाय थिंगा सो ते इंडस्ट्री कितें कोताय पावसा तेंपाक तेंगेले सगळें कलेक्ट करून दवरलें तें भायर सोडाय आनी ते सगळें शेतांनी वता आनी तें शेत मोता सो तेतूच एक दीस लाकीली पावस झोडोना आनी हे तें नुस्त्याचें सियाप म्हणून एक फॅक्टरी आहा थिंगा सो तेमी तें सोडलें आनी तें आख्खें काळें उदक ते सगळे शेतान बोवन त्या बांदान बोवन कोण लोक रावतालो रोप उमटा थिंग देखून तेच पावलें आयज तेचो आमकां हिंगा वेर्ना इन्स्पेक्शन आसलें इक्रोरांचेर थिंगाय बीन ते शेतान बांद पावता त्या लोकांक उजार करपाचो थिंग तेमी स्क्रॅप यार्डाक आयलो दावल्ली आतां थिंगा इल्लीगल घर जालो आहाय आनी तेंगेली सगळी स्वेज सगळी शेतां सोडो आहा ती शेत रोवपा वयताय तेंगे आंग फुटता तेका आख्खें इन्फेक्शन जाता आनी ती म्हणटाय कोणे मानाय देखून ते हें करून गेलो जाल्यार माने हाडून गेलो जाल्यार मानाय सांगता आमी तुमगे शेतां जेवणाय म्हूण जाल्यार लोक एश कोन्न कितको शेत रोयतलो सारकें न्हू सारकें आतां आमगेलो डिमांड कितें लायक ह्यो इंडस्ट्री आनी स्क्रॅप यार्डान जावं हेचो हें इल्लीगल टीसीपी आसतले ती गोरबान बीन दिताय ते जे सोडाय ते सो आमकां एक हेचेर एक स्ट्रिक्ट ते बाब नांव कितें रे बाब तुजें जेम्सान सांगिल्ले ते भाशेन तेंकां फायन इम्पोज जावपा जायी फायन इम्पोजूच न्हू एक एटलिस्ट एक वर्स ना 6 म्हयने तरी तेंगेली इंडस्ट्री वो कितें वर्स बंद जावपा जायी सो इतल्यानूच ना सांगिल्लो तेका आयज तुम चोयतले मागीर तो व्हिडिओ व्हायरल